कवितेचे नाव जावन आसा थोडी पावलां थोडी मैलां. कवी J.B. सिकेर. 4 दिसांची ही जिणी साहसान भरिल्ली काणी. 4 दिसांची ही जिणी साहसान भरिल्ली काणी. संवसारार हांव आयलो. कसो आयलो, कित्याक आयलो? अर्थार्थ हें कोण नेणा तरी. कोण जायते आशेता, कोण कोण आशेन निशेता. कोण जायते आशेता, कोण कोण आशेन निशेता. कालचें चिंतून आज रडता, आयच्या आज संकश्टांनी बुडटा. फाल्यांचें आशून सदां करता. हांगा तावन खंय वचूंक आसा? खंयची वाट सोंकूंक आसा? पडटा वरेक धांपण, खंय आसा सुकाण? पडटा वरेक धांपण, खंय आसा सुकाण? सरळ हें कोण नेणा तरी. कोण हांकाराच्यो उडक्यो उडटा, कोण गर्वान फोंडान पडटा. जिणे अवदेन मनीस धांवता धांवता आपणाक सयत विसरून जोडटा आनी जोडटा. जोडुल्लें कितलेंय हांगास सोडता हाय. जिणेंतले उद्देश समजनासता मनीस अभिलाशी वरबशी जाता. सर्वय आपणावचें पोकळें साधन, सर्वय आपणावचें पोकळें साधन. सदनान घडये सुकता, घडये थकता. काल लाभली सलवण, आज ना दादोसपण. फाल्यांक उमेद जाय वडपूण. इतल्या कस्ताची राखणी, इतल्या कस्ताची राखणी चतुर नातिल्ली अतुर जिणी ही. सदांची सकाणी, अज्ञानी मस्ती ताद्देणी. असलें जीवन मनशाक खंय व्हरून पायत? असलें जीवन मनशाक खंय व्हरून पायत? मनशा चिंत. मनीस फक्त धांवडेर आसा. शेवट नासता, थिरासाण नासता धांवता. धांवता धांवता आनी धांवतये रावता. सकाळ उदेतना बरोशाचीं सपनां, सांजकाळ दीस बुडतना अतृप्तेचीं बोगणां. खावंक जेव पोटभर आसलोय रडटा, नातलोय मेणा बरी करता. खावंक जेव पोटभर आसलोय रडटा, नातलोय मेणा बरी करता. त्या लागारी रडता, तूं पागारी. म्हणले परी हे परिस्थितींत आमी चलता धांवता. कोणीय नेणांत जियोंक आसा थोडींच पावलां थोडींच मैलां. कोणीय नेणांत जियोंक आसा थोडींच पावलां थोडींच मैलां. देव बरें करूं.